सर आयज हांगासर सांजाव सेलिब्रेट जाता आनी आयज तुमी हांगासर चीफ गेस्ट म्हणून प्रेजेंट आहा. तुमकां कितें सांगचे दिसता? पयले सुवातेर हांव प्रोझेरियन्स जे कालापूरचे आमचे ऑर्गनायजर्स द पार्ट ऑफ अ स्कूल एलुमनाय ऑफ सांताक्रूज हायर सेकंडरी स्कूल एंड सेकंडरी स्कूल हे 8th इयर हे जे फेस्ता दीस सांजोवा म्हणून जे हांगा सेलिब्रेट करता. इट इज नॉट जस्ट अ फेस्टिवल फॉर एन्जॉयमेंट बट फेस्टिवल ऑफ सेलिब्रेट कल्चराच्या मळार इतली उदरगत जावपाक जाली ती जायना आनी त्या निमतान ह्या असल्या प्रोग्रामाच्या निमतान जेन्ना दिस टायप ऑफ इव्हेंट्स हॅपन it's not just about getting the people together but it is celebrating to stop this culture, stop this fun and stop this the camaraderie that is happening in this event. सर तुमी तकलेर कपेल घालता तुमकां कशें दिसता? गव्हर्मेंट घालता तसल्यो टोपयो घालना आमी कपेल घालून पडल्या. कपेल दिस इज द सिग्निफिकन्स and I think it is somebody who is brought here to make him feel special that there is significance for this festival, there is significance for the celebration of this festival. आज आमी आज संडे म्हणून बेगीन केला, पावस ना अजून आनी देवा कडेन मागता की पावस येवचो म्हणून आमी म्हाका दिसता पयर बोललेले तेन्ना ऑर्गनायजरा बरोबर आमी म्हणलेले की देव पावस येवचो म्हणून दिसता सकाळच्यान मातशें पावस पडला पण गोंया खातीर आयज पावस इम्पॉर्टंट आसा आनी फर्स्ट टायम गोंयकारांक कळोवन चुकला की पावस पडनाले कितें जातलें तें कित्याक हे सिच्युएशन केन्ना जावंक नासलें. I feel sad. Probably it's a deforestation that has happened, the way trees have been cut, how Goa has changed, and how India as a country has changed in terms of the destruction of environment. This is a result of what we are seeing. आणि हांव एक लोकांक सांगूंक सोदता की आयज मागले आमी पावस पडना म्हणून दिसता लक्षणां आसून पावस पडचो बेगीन पावस पडचो देवा कडेन ही मागणी आमी करता. आनी on 24th on actual day of the Sanjova festival, let's hope it rains so much that our prayers are answered. तर तुमी हो जे पळयल्ले फ्रूट बास्केट तुमकां कितें सांगचे दिसता ताजेर? पळय म्हाका दिसता आय थिंक दॅट दीस क्वेश्चन विल बी बेस्ट आन्सर्ड बाय द ऑर्गनायझर. लेट हिम पळय ही हो जी हाडपाची दीस इज आवर कल्चर. न्ही काजाऱ्यां आसता पळय वॉट मॅरीड ह्या वर्सा ती हो जी हाडटाय आनी दीस ट्रेडिशन इज डायींग. जावं एक्चुअली सावथान तरी इट्स मोर अलायव्ह पूण आमचो आतां इट्स अ डायींग कल्चर कसो पूण आमी हो प्रिजर्व करूंक सोदता सदांच. तुवें आमचो आयज पयला जाल्यार वी गीव एम्पल टायम टू ट्रेडिशन्स. उरलेले कडेन तुवें खंय पयला आसतलें दीसभर बँड पूण आमचे कडेन लायव्ह बँड आहा बट वी वील ऑलवेज मेक शुअर की आमचो ट्रेडिशन्स एलायव्ह उरोवंक जाय. कित्याक ट्रेडिशन मेले जाल्यार आमी आमच्या फ्युचर जनरेशन्स तांकां कितें सांगतले? आमी आदीं कशें बांय उडी मारतले आतां वी डोंट हॅव दोज बायन्स कित्याक हाव पोल्युटेड इट इज. पूण अशें कितें करून एटलिस्ट वी कॅन कीप द ट्रेडिशन्स अलायव्ह. फाटल्या 8 वर्सां जाली तुमी घडोवन हाडटा आनी कितें कॉम्पिटिशन आसता हांगा? पळय आमी एक्चुअली एवरी टायम आमी कल्चर पूण ह्या फावट आमी फर्स्ट टायम इंटरवॉर्ड केला. वी वर बिट लेट टू इन्फॉर्म पूण कितेंय जावं वी गॉट गूड अमावंट ऑफ पीपल कमिंग टू सी द कल्चर. नेक्स्ट इयर हेच्याक बरो जातलो आनी लोकांनी हो उमेद फुडें वचचो. सर हे कॉपेलाचो सिग्निफिकन्स कितें आहा? पळय कॉपेलाक सिग्निफिकन्स इज जस्ट नेचर. तुवें पयला आसतलें न्हू कॉपेला आमी हेची करना तुवें आसतली वॉट एवर इट इज आमचे कडेन हें आहा फ्लावर्स लिव्स वेळ ते सगळे असले सगळे घालून वी गीव इट अ थीम ऑफ नेचर कॉपेला अँड सांजुवांव फिस्ट. इट्स मोर नोन एज कॉपेला. सो क्रुजियन इतके वर्सां एक्टीव आहा तुमी इतके एक्टीव कशें उरले? खुबशे स्कुलाचे स्टुडंट्स परत मेळत ना केन्ना तुमी इतकी वर्सां एक्टीव उरले? पळय हेका मरे कारण आमचे 2 जाण भाव ते आयज ह्याच वर्साक 2 मोन्नां जाले आमचे हितून. एक आमचो प्रेसिडेंट डॉमिनिक फर्नांडीस आनी पावर डेकोरेटर ओनर डोमिंगोस. ही हेंच्यो तकल्यो दे ब्रॉट अस टुगेदर आनी हे आमी घडोवंक हाडूंक पावले तेंच्या खातीर अँड वी वॉन्ट टू कीप दीस. आनी हांव मागता की आनी कोण एक स्टुडंट्स आहा एनीवेर इन सांताक्रूज आमचे आतां मेर्शेचे भुरगे आसतले चिंबलाचे भुरगे आसतले इवन तालिगांवचे भुरगे आसतले म्हाज्या वांगडा शिकल्या ते यू कम एंड जॉइन अस. लेट्स डू समथींग डिफरंट फॉर गोवा अँड फॉर आवर कंट्री. सर क्रुजियन तो हो इव्हेंट एक फेमस आहा आनी दुसरें कितें घडोवन हाडटा तुमी? आमी पळय आतां वी आर थिंकींग ऑफ फेत करपाचें म्हणून चिंतला 1st and 2nd of May. इट विल बी अ ग्रँड नेवर हॅपन्ड इन सांताक्रूज. वी आर इन अ प्लॅनिंग स्टेज पूण डेट्स आर फिक्स्ड. इट इज 1st May and 2nd May 2027 आमी हे घडोवन हाडटले. तर तुमचे मेमरीज कितें आसा सांजावांचे? पळय हांव जेन्ना जॉयन जालो हे सांजाव खूब आमच्या आदीं भुरगेपणा जातालो तसले सांजाव जायना. मिन्स आदीं कशें सगळे न्ही काजारे आमी एकठांय येवन वयताले बांयन जाम मारपाच्यो आनी कांतारां म्हणपाची ते आतां गेला इट इज बिकम मोर ऑफ कमर्शियल.
We have to preserve our traditions. Commercial, it's good because it promotes tourism. But in that also we have to keep our traditions. आता तुम्ही शिवोली जो पहिला, it's one of the best. And Goa tourism taka support करता, and it's good. Nice. Everyone should go and enjoy Sanjao at Saligao and here also with us also. तर तुमचें फुल नाव सांगचें. माझे नाव रोहन पिंटो. तर तुमचे मेमरीज कितें आसा सांजावाचे आयच्या दिसा आमी तुमी सांजाव म्हणल्यार पळय हांव तुका सांगपाचें म्हणल्यार वेन वी वर किड्स आमी आजुना बाय आसताल्यो आनी सांजावाच्या निमतान इट वॉज नॉट अबाउट अ फेस्टिवल बिलॉंगींग टू वन पर्टिक्युलर फेस्टिवल वीच बिलॉंग टू एनी कम्युनिटी एज गोंयकार म्हणून आमी आनी पर्टिक्युलरली म्हाका जे याद आसा ते शिवोले आमचे सोयरे आहले निल्लाय आमचे सोयरे आहले आनी थंयच्यो बाय न्ही ल्हान आसताल्यो सो आमकां उडयो मारूंक दिताली तेन्ना सो आमी तेंचे बरोबर मारप आनी दॅट सेलिब्रेशन यू this has become a lost culture of Goa. You know, it was something to do with community. Akko gaon, whether Hindu aso, Christian aso, Muslim aso, koni aso astale wangada and celebrate kotale. So I think when somebody like Cruzarians, when they revive this kind of festival, it feels good because we go back to those memories, you know. And I am reliving those memories right now, which I'm here to celebrate for. I'm from Marathia. Now, if you see here, there is the people that are here are all from different background, different communities, you know, different villages also. The Mirshekari ha. पण जशें ताणें म्हणलां तशें way Cruzarians have taken the crusade to change the art and culture segment of Santa Cruz constituency. I think I can add to that I'm also planning something and probably I'll make them part of it to make something like आमी गोंयान artists आसा तूं हांगा पळयला आसतलें इतले singers आसा. Now half of Santa Cruz only don't know, forget about the Goa, the rest of Goa, whether they know that they were singers or they were performers. That kind of art has to be given a stage, and it will be my endeavor to probably in the month of October or somewhere to get them together to celebrate that culture and give them a center stage where going आमचे artists जे असते भायर तरी सरतले. We have people like Sukor de Santa Cruz who is from Santa Cruz. There are so many others who are there who are from Santa Cruz, and there are various others like harmonium ते पेटी अभंग भजना पासून कातारीस आणि तियात्रीस Santa Cruzan जाल्या आसा आणि तांकां खंय ना खंय तरी एक स्टेज मेळना म्हणून खंय ना खंय तरी सेंटा. So it's time to get them together to celebrate culture and celebrate people of Santa Cruz. मराठ बाब तुम्ही हांगासर सद्याक आमी पळयता की सांजा खूब कमर्शियल जाता आनी हांगासर तुमी ट्रेडिशनल आनी मॉडर्न टचूय आहा तेका ताचेर तुमकां कितें सांगचे दिसता? पळय आतां सगळें कमर्शियलूच जालेलें आसा आनी हांव कोणाचो गुरयां करना पूण हांव शाबासकी दिता आमचे जे क्रुजेजन्स आहा पळय ते सांताक्रूज रेड स्टुडंट्स हे आपले परंपरा आमची सांजेवाची चालू दवरतात. सांजेव जावपाक कारण कितें आमच्या गोवान जेन्ना आमची मारिया माय आमची सुर्गीची माय जेन्ना तेजे कुशव्यान जेजू आसलो आनी जेन्ना ती विजीट करूंक गेलेली आपले भयणीक मावशे भयणीक एलिझाबेथाक तेच्या कुशयान जॉन बाप्तिस्ट जाल्लो. सो जेन्ना मारिया तेका घरान मेळोवपाक गेली तेन्ना जॉन बाप्तिस्तान उमेदीन उडी मारली जेजूक पोटान पळोवन मारियाच्या. सो तेका लागून हे सांजियांची परंपरा आमी फुडें व्हरता कित्याक सांजियांव उडी मारली म्हणजे कुसयान म्हणजे एक बायन उडी मारली गोंय म्हणून ते एक परंपरा जालेली आसा. थँक्यू.